नमस्कार येवकार विश्वनाथ नेने प्रुडंट खबरो दिता सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। कोविड उपचार DDSS-Y स्किमी सकयल हाडपाचो सरकाराचो विचार मंत्री म्हणटा चर्चा चल्ल्या जीएमसी कोविड पेशंटांक फूल प्रायव्हेट हॉस्पिटलांचो रेट चार्ट देंवयलो। वास्को वाड्यार उटंगराचे नेटार तळप घरार 65 वर्सांची आवय न्हिदिल्ले कडेन गेली। पूत सालवार वाठार लोकवस्तीक घातक पावसात पालसणां कोसळपाचे वार्षिक प्रकार। मोगोचो अध्यक्ष आनी आदलो मंत्री दीपक ढवळीकाराक काळजाचो आताक। दीपक ढवळीकार जीएमसीचे कार्डियक वार्डात एडमीट, उपचार सुरू। संजीवनी कारखानो चालूच दवरतले, बंद करचे ना, मुख्यमंत्र्याचे उस्कारांक उतर। पेंडींग बिलांय क्लियर करपाचे उतर, मात संजीवनी कशी चलतली कांयच थारिल्ले ना। कोलवाळे जेलींतल्यान कैदी फरार, म्हयन्याभरात दुसरो। पाळोळ्या ब्रिटीश बायलेचेर बलात्काराच्या केशींतलो अंडर ट्रायल येल्लप्पा फुज्यो, जेलीच्या कारभाराचेर प्रस्नचिन्ह। आणि मराठी हिंदी फिल्मां मराठी संगीत रंगमाची गाजोवपी ज्येष्ठ गोंयकार अभिनेत्री आशालता वाबगांवकर गेली। कोरोना बादलो, सातारा जाले निमाणे संस्कार। कोविड उपचारूय DDSS-Y स्किमी सकयल हाडपाचो विचार चल्ला। सरकाराची चर्चा चल्ल्या म्हूण आरोग्य मंत्री प्रुडंटा कडेन उलयला। प्रायव्हेट हॉस्पिटलांचे सुधारित कोविड उपचार रेट चार्टाची फायल मुख्यमंत्र्यान क्लियर केल्या। आनीक 2 वार्डांची व्यवस्था करून जीएमसीचे कोविड बेड फूल। दक्षिण जिल्लो हॉस्पिटलाची बेड कॅपॅसिटी खंय 566 मेरेन वाडोव येता। कन्वर्जन्स ऑफ आमचे इन्शुरन्स स्कीमचे डिस्कशन आनी आमचे आनी कशे आमी कांय गोष्टी फुडें व्हरू शकता। आमचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम, आमची स्कीम हेजे बद्दल चर्चा आशिल्ली आनी कांय ना। ते चर्चा आमची चालू आहा, ते सगळे घालचे पडटा न्ही, सगळे नवे आहा ते कशे आतां ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डिसिजन ऑलरेडी घेतलेले आसा काही चेंजीस करपाक। ऑर्डर आतां येतली भायर जे रिवायज केल्या रेट्स। प्रायव्हेट हॉस्पिटलांचे 5 स्टार कोविड उपचार रेट चार्टाचो बोवाळ पडल्या उपरांत रिव्ह्यू जालो। मुख्यमंत्री चे कडेन आयले डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी डिसिजन घेतलेले आसा की ते रिवायज करपाची गरज आहा आनी त्याच जे पॅकेज पयलीं जे आमी पास केल्ले तेज्यान बाकीचे गोश्टी बी आमी इन्क्लूड केल्ले आसा प्रायव्हेट हॉस्पिटलचे। त्यांनी ते इंटरव्हेन्शनिस्ट आनी बाकी सगळे मेडिसीन बी भायर दवरलेले। आतां नवे ऑर्डर प्रमाणे ते सगळे तेजे भितर येतले। ऑलरेडी जाले, सीएमान फायल क्लियर केली। ते आतां होम आयसोलेशना खातीर आमी नवे प्रोटोकॉल आमी केल्ले आसा। ते एकदां आयले की तेका मागीर आमी सीएमाचे हस्ते आमी ते रिलीज करून। कोविड दुयेंतींचे वॉर्ड वाडोवन जीएमसी फूल। आतां फुडले कितें ते मडगांवच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत प्लाझ्मा दानाकूय रिस्पॉन्स येवंक लागलो। 227 बेड्स आयजचे दिसा फुला अवेलेबल एक बी ना सध्या। उपाय काय ना, उपाय आनी गोवा आनी साऊथ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चालू जाला न्ही आतां। आनी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल 150 बेडांतले आनी 200 बेड्स ऑर्डर केले, म्हणजे 350 पर्यंत आमी व्हरतले। गरज पडल्यार वी कॅन गो टू 566। त्याच बरोबर गोवा मेडिकल कॉलेजान 113चो वॉर्ड आयज सांजेच्यान कमिशन जातलो फॉर आयसोलेशन फॉर पेशंट्स। त्याच बरोबर 115 चालू जातलो, म्हणजे आनी एक 60 बेड आमकां गावंक शकता। पण आनी हेजे फुडें आमी वचूं शकना गोवा मेडिकल कॉलेजान। लोक येता दिता कितले पॅक्स म्हाका दिसता मस्ट बी क्लोज टू अबाउट 100। प्रायव्हेट हॉस्पिटलांनी कोविड ट्रिटमेंटा खातीरचे सुधारीत दर अशे: जनरल वॉर्ड 10,000 रुपया, ट्विन शेअरिंग वॉर्ड 13,000 रुपया, प्रायव्हेट सिंगल रूम 16,000 रुपया, ICU आनी व्हेंटिलेटराची वेवस्था 24,000 रुपया। स्पेशल वखदां वेगळे इक्विपमेंट वापरप, ऑपरेशन, ICU सोडून वेगळो ऑक्सिजन आनी बाकीचे सेवांक वेगळे पयशे। मजगतीं गोंयांत कोरोनाचे आनीक 8 बळी, आंकडो पावलो 368। 5 जीएमसीत 2 ESI हॉस्पिटलांत आनी 1 चिखली हेल्थ सेंटरांत सोंपलो। 2 जाण एडमीट करताच अर्दे वरा भितर सोंपले। गोंयांत 29,000 परस मायज कोरोना दुयेंती जाले। एक्टीव केसी 6,000क तेंकल्यो। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। वास्को वाड्यार उटंगराच्या नेटार गोवा शिपयार्ड मुखावेले तळप घरार कोसळून एकली बायल गेली। 65 वर्सांची अनिता बोरकार न्हिदिल्ले कडेन सोंपली। ती जमनीर न्हिदिल्ली। तिचो 35 वर्सांचो पूत खाटीर न्हिदिल्लो तो सालवार।
फायर ब्रिगेड आणि MMCच्या कामगारांनी मिळून तळपा पोनाची डले अनिताची बॉडी काढली. वास्को वाड्यावेली हे पालसणावेले लोकवस्तीक आदी सावन धोको. ह्या वाठारात पावसात पालसणां कोसळटाच पुरू सप्टेंबरातूय असोच प्रकार जाल्लो. कर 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 आवाज येऊन सोमतोच घडक कर आवाज येयलो सोमते खडप भितर कळ्ळें. हांव न्हिदलेलो बायलूच न्हिदलेली म्हळ्यार TV पळयता लायट गेलो म्हण बिश्ट्यार आवाज जालो म्हाका. हांव माड पडटा म्हण हांवें असोच धरलो हात काळोख आसतना खडक घबक जालें एक उठयलें सोमतें कितें तरी पडलें गो म्हणलें उठा तुमी. हेंचे चिरे आमचे तेजेरूय पडलो चेड्या मातसो लागलो म्हाका लागलो तकले बी आनी सोमती भायर येयली आई बी सगळ्यांक भायर काड. मागीर पयल्या खडक ती पोनां पडलेली तिका कांय काडपाकूच मेळना ती थंय चेडो बोवा घालताली ती. गव्हर्मेंट कितें आहा 5 वर्सां जाल्या कांय एक्शन घेवपाक कळनाचें ना. करता फकत प्रोसिजर करता म्हणटा ते. आतां म्हणटाले आतां फंड ना म्हणटाले आतां फंड आतां डिजास्टराक कितें आहा जाल्यार थंय आमकां बांदून दिता जाता तितले बेगीन दिता जाल्यार आमकां जाणटी बाणटी घरा हाडून आमकां दवरपाक शकता. ना तांकां खंय व्हरपाचें कितें करपाक आमचे कडेन ऑप्शन कांय ना. आतां सप्टेंबराक सेम फातर देंवलोले व्हडले खडप आनी आमच्या फाटल्यान घरा पळय घराच्या फाटल्यान बाय आहा पळय डॅमेज केलेली फूल. सो आमी अथॉरिटीक सांगलेलें तुमी कितें बेगीनचे बेगीन हांगा रिटेनिंग वॉल घाला आनी बेगीन कितें पॉझिटीव आमकां रिस्पॉन्सूच कांय येवना तेंचो. सो आतां हो इन्सिडंट आतां परत जाला ह्याच म्हयन्यान जाला. सो आमी ऑथॉरिटी कडेन मागता की तुमी बेगीनच्या बेगीन येवन कितें करपाचें थंय रिटेनिंग वॉल घालपाचें आनी आमकां पॉझिटीव हें दिवपाचें कितें. पयलीं इन्सिडंट जाला 3-4 वर्सां कंटिन्यू इन्सिडंट एक जाता ल्हान ल्हान. सो आमी सगळे लेटर्स केले सगळे ऑथॉरिटी कंप्लेनूय दिले विथ रिगार्ड टू दीस. पूण आयज सुद्दां आमचें सेफ्टी आमचें हें जावना. दर खेपे लोकवस्तीक राखणे वंटीचो विशय येता आनी प्रस्ताव जमीन मालकाचे NOCचेर येवन अडकता. एवरी इयर म्हाका दिसता लास्ट टायम सुद्दां सेम इन्सिडंट जाल्लो घडलो असोच धाकटो फातर वयल्यान पडलो आनी हे फावट चड मोठो पडल्या कारणान तो घराक पडलो आनी घर काबार जालें. तें घर कांय उरलेलें ना. ती गरीब कुटुंब आसा. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन एक तर ती हांवें लास्ट टायम सुद्दां डेप्युटी कलेक्टराक रिक्वेस्ट केली की ती एक रिटेनिंग वॉल जावची म्हणून आनी इवन आमच्या आमदाराक हांवें सांगलेलें आनी आमदारान म्हाका दिसता प्रपोजल ऑलरेडी मांडलेलो आसा थंयसर आनी खंय तरी NOC ओनर NOC खातीर थंय खंय तरी उरलेलें आसा. हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन की एवरी इयर जाता. म्हाका दिसता हो म्हाजो 5th इयर एज अ कावन्सिलर त्या वॉर्डान हांव आसा. म्हाका दिसता 4 वर्सां सदींच कंटिन्यूस हे अशें लँडस्लायड जाल्लेली आसा. साखळेच्या दौलतारा फार्मसीक उजो लागून लाखांनी रुपयांचे लुकसाण जाले. सकाळी 5 बिचोले फायर स्टेशनाचेर कॉल आयले की दौलत फार्मास साखळे ऑपोजीट राधाकृष्णा टेम्पल ह्या फार्मासीक उजो पेटलो म्हणून. सो आमी इमिडिएटली गाडी टर्नआउट केली. टर्नआउट करून जेन्ना पावले तेन्ना पयली की उजो व्हडलो पेट्टालो. सो आमी दुसरी गाडी आपयली आनी 2 गाडयो यूज करून आमी उजो पेट्टालो तसो कंप्लीट एक्सटिंग्विश केल्लो आसा. लॉस तेजे अजून आमकां कितें कळोना की बरें सामान जे आसले फार्मासीस ते सगळे तेजे जळाल्ले आसा. गिरी म्हापशा एका ट्रकान घराक धपको दिलो. आणि घरांसून येता म्हणसर हांगासर फास्ट गाडी येयली आनी मारले टाम करून आनी ते ड्रायव्हर पळाले. ड्रायव्हर आनी सिलिंडर पळाला आनी मागीर ताका धरून हाडले तेंच्यांनी. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मोगोचो अध्यक्ष आनी आदलो मंत्री दीपक ढवळीकाराक काळजाचो आताक. मंगळारा सांजे दीपक GMCत एडमीट जालो. सद्याक तो GMCचे कार्डियक वार्डात आसा. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण काळजात अचकीत दुखपाक लागिल्ल्यान दीपक आपले खाजगी गाडयेन GMCत आयिल्लो. आतां कितलो खर वा सद्याक भलायकी कशी आसा हाची म्हायती अजून मेळिल्ली ना. संजीवनी साखर कारखानो बंद जावचो ना चालूच दवरतले म्हूण मुख्यमंत्र्यान उस्कारांक उतर दिलां. उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकारूय ते वेळार आशिल्लो. उस्कारांची आदली देणी क्लियर करता म्हूण खंय मुख्यमंत्र्यान सांगलां. उस्कारांची मुख्यमंत्र्या बरोबर बाकीच्या इश्यूंचेर परत बसका जावपाची आसा. कारखानो नेमको कसो चलोवचो ते अजून थारिल्ले ना म्हूण शेतकी मंत्री बाबू सांगता. हार्वेस्टिंग पेमेंट जातलो आनी जो कोर ऊस उरलेलो प्लॉटांचे तो एक पेमेंट जातलो. ते पयशे मेळटले म्हटल्यार सरकारान उतर दिला आमकां शेतकऱ्यांक तुमकां भायर वचोवचें ना आमी फॅक्टरी चालू दवरतले. हो सीझन चालू करता म्हणले हो सीझन चालू करता म्हणले ना हो सीझन ना पूण आतां फुडलो हो सीझन कितें आतां आमी तुमचे उसाची वेवस्था करता म्हटलें. उसाची वेवस्था करता तुमी विवपाची करता म्हटलें. चालू करता ते ह्या वर्स चलना जाल्यार फुडल्या वर्सा चालू जातले पूण चालू दवरी पासून तेजे अंडर ती फॅक्टरी रिनोवेट करता. ते रिनोवेट करून परत चालू जाता. आनी एकय मिटींग सीएमा बरोबर आसता. फॅक्टरी बंद जावचें ना सीएमान आमकां एश्युरन्स दिला. फॅक्टरी चालू संजीवनी कारखानो हो बंद जावचो ना हे क्लियर सीएमान आज क्लियर केल्ले आसा.
आणि जे फुडले सोपस्कार जे आसात ते आता ह्या वर्सा ऊस उत्पादन ऊस रोयल्लो आसा तेजे खातीर कितले तांकां दिवप, फुडली मागीर तांच्या वर्साक कितले वर्सां पर्यंत दिवप आनी कशे पद्दतीन दिवप हे सविस्तर चर्चा जाल्ली आसात. आणि जाय जाल्यार परत 1-2 फावटी अशें बसप जातले जेणे करून जेन्ना जितले ऊस उत्पादन करणारे लोक आसात तेंचे कडेन सगळे कितले आसा आणि दर वर्साक आमी कशे पद्दतीन दितले हे सगळे विचार करपा खातीर सुद्दां आनी 1-2 फावटी बसतले. क्लियर म्हणल्यार फॅक्टरी बंद करचे ना. बंद करचे ना म्हणजे PPP मॉडेलाचेर वयतले. आणि ऑप्शन आसा न्ही. समजा आता सहकार खात्यांतल्यान जेन्ना अग्रिकल्चर खात्याक जर हाडपाची सुद्दां एक वाट मोकळी करता आमी जेन्ना सेंट्रलाचे हे आतां आयज अनेक स्किमी आसात किंवा अनेक आमकां प्रोविजन आसा सेंट्रलाचो तातूंतल्यान जर सायजेबल अमावंट येयलो आनी ती फॅक्टरी जर उबी रावली जाल्यार तशेंच सरकारूय करूं शकता. हे अजून तेजे ह्या दिशेन जाल्ली ना. कोणी करप सरकारच ती तयार करून चलयतलो जे कोणाक दुसऱ्या एजन्सीचो आधार घेतलो हे अजून डिसायड जाल्ली ना. काणकोणा पाळोळ्या ब्रिटीश बायलेचेर बलात्काराचे केशीत अंडर ट्रायल आशिल्लो तामिळनाडूचो आरोपी रामचंद्र येल्लप्पा कोलवाळे जेलींतल्यान फुजो. जेल गार्डांचो दोळो चुकोवन कोलवाळे जेलींतल्यान फुजो मारपी म्हयन्या भितर दुसरो कैदी. 25 ऑगस्टाक हिमाचल प्रदेशांतलो हेमराज पळिल्लो. कैदी पळपाक लागिल्ल्यान कोलवाळे जेलीच्या कारभाराचेरूच प्रस्नचिन्ह. डिसेंबर 2018 काणकोणा पाळोळ्या 48 वर्सांचे ब्रिटीश बायलेचेर बलात्कार करून तिका लुटपाचे केशीत भितर आशिल्लो तामिळनाडूचो रामचंद्र येल्लप्पा निमाणे कोलवाळे जेलींतल्यान फुज्जो मारूंक यशस्वी. पुरू जुनांतय ताणें मडगांव कोर्टा भायल्यान पळपाचो असोच यत्न केल्लो. उपरांत तो सांपडलो. अंडर ट्रायल रामचंद्राक जेवणाच्या सर्विसेक घाल्लो. सकाळसान तो ना म्हूण बोवाळ. पुलीस सकाळसान ताका सोदतात. जेलींतल्यान फुज्जो मारपाची ही म्हयन्या भितर दुसरी घडणूक जाल्ल्यान कोलवाळे जेलीचो कारभार आनी वेवस्थापनाचेर प्रश्नचिन्ह उप्रासला. 25 ऑगस्टाक हिमाचल प्रदेशांतलो हेमराज भरद्वाज असोच पळिल्लो. ताका गार्बेज भरपाचें काम दिल्लें. सामकें तेकला म्हूण आडेकडेक सरून जेल गार्डांची नजर चुकोवन तो पळ्ळो. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मराठी हिंदी फिल्मां मराठी संगीत रंगमाची गाजोवपी ज्येष्ठ अभिनेत्री आशालता वाबगांवकर 79 वर्सांचेर गेली. मूळ काणकोणा पाळोळेची. सातारा एका मराठी सिरियलाच्या शुटिंगा वेळार तिका कोरोना बादलो. थंयच उपचार चलतना हॉस्पिटलांत गेली. मंगळारा साताराच तिचेर निमणे संस्कार जाले. आशालताची अभिनय कारकीर्द द गोवा हिंदू असोसिएशना वरवीं सुरू जाल्ली. आता कमर्शियल ब्रेक रोखडेच मेळया. MHAच्या दिशा निर्देशांप्रमाण देशभरात ITI सुरू. गोंयांतूय ITIच्यो क्लासी सुरू जाल्यो. सध्या भुरग्यांची 50 ते 57% हजेरी. ल्हव ही हजेरी 90% मेरेन पावतली म्हूण संचालक दीपक देसाई सांगता. सगळे नेम पाळून क्लासी सुरू जाल्यो एकदाच्यो. मुख्यमंत्री आनी श्रम मंत्री विश्वजिताचे भुरगे उपकारी. We have started now offline classes from yesterday 21st and yesterday सगळे ITIनी काल आमकां 45% अटेंडन्स मेळ्ळ्या आनी आज इज रफली 55 to 57% मेळ्ळ्या. एंड वी डोंट हॅव एनी कंप्लेंट फ्रॉम एनी आयदर फ्रॉम स्टुडंट ऑर फ्रॉम देअर पेरंट्स एनीवेर आयदर फ्रॉम पेडण्या काणकोण. आमचे सगळे 10 ITI आसात गोंयांत आनी हे सगळे 10 ITI आमचे सुरू जाले, स्मूथली सुरू जाले. सो वी हॅव नॉट रिसिव्ड एनी नेगेटीव थिंग्स from either from anybody, maybe public or something. So 55, the remaining we expect in this week only that it will go to more than 90%. I think there is no problem at all. start from 21st as per the guidelines issued by Directorate General of Training, Government of India. Advisory has been issued to the entire country to reopen the ITIs and skill development institutes. So as per that advisory, we have opened the ITIs with the approval of state government,
and also as per the MHA Unlock Guidelines 4, wherein it is mentioned that skill development institutes and ITIs across the country can reopen. So with following certain protocols and SOPs which have been issued by MHA as well as DGT. So we have followed all the protocols. Received around 70% of the trainees have reported back. The first shift trainee count rule was 156. Around 104 trainees have reported. So that is close to 70%. आमकां आतां सद्या तरी मेंटेन करपाक सगळें आसा तशें पण कितें जातलें खबर ना फुडें ना तरी न्ही मास्क हें तें तुमकां प्रोवायड केलां गव्हर्मेंटा हितूर गव्हर्मेंटान दिला सकाळींच मेळ्ळा आमकां आनी तुमकां कितें प्रॅक्टिकलाक लागून आपयल्या ना आतां आमचे खुबशे पोर्शन लॅक जाला न्ही हय त्याच बद्दल आमकां आतां अशें शिकपाक आपयलां आनी तें करता आतां चालू थँक्स आमचे CM सराक सांगता कित्याक तेंच्यांनी आमकां हांगा हाडल्या कित्याक आमचो फ्युचरूय आसा न्ही आमची एग्जामूय उरलेली आसा ते एग्जाम कंप्लीट जातकीर आमकां फुडें वचपाक मेळटलें खंय कामाक जावं खंय आनी सेकेंड आमी विश्वजीत राणे सराक आमी थँक्स म्हणटा कित्याक तेणेन वेल मेंटेन करून आमकां सगळें प्रोवायड केलें सोशल डिस्टन्सींग मास्क तशें दिल्लें आसा आमकां सॅनिटायझर दवरलेलें आसा त्या खातीर आमी तांकां स्पेशली थँक्स म्हणटा बँक ऑफ इंडियान हाऊस बिल्डिंग एडवान्स स्किमी सकयल रीण घेतिल्ल्या सरकारी स्टाफाक पिडचे न्ही, सरकाराची गॅरंटी विड्रॉ करची न्ही म्हूण गोवा फॉरवर्ड मागता. गोवा फॉरवर्डवाले बँक मॅनेजराक मेळूंक गेल्ले. खंयच्याच कर्मचाऱ्यान दबावा सकयल कसलेच डॉक्युमेंट सही करचे न्ही. गोवा फॉरवर्ड तांकां कायदेशीर सल्लो दिवंक तयार. मुख्यमंत्री खंय इगो इश्यू करता. 1.25 कोटीचे बर्डन गव्हर्मेंटाक पडटा. जर हो इंट्रस्ट तसो जर दवरत तर गव्हर्मेंटाचे 1.25 कोटीचे बर्डन पडटा, ताच्या वयर पडना. आज जो प्रमोद सावंत सरकार जे पॅन्डेमिकाच्या नांवान जे बोवाळ मारता आनी पयशे ना म्हणटा, राजभवन आनी बाकीच्या नाकाशे कडेन खर्च करपाक पडयता, थंय 1.25 कोटी रुपया म्हयन्याक सरकारी कर्मचाऱ्याचे जे तांचे साठी काम करतात, तांचेर डिपेंड आसात, अशा लोकांचे खर्च करपाक तांकां म्हाजे कोतान व्हडले उरपायचो. पूण तो इगो प्रॉब्लेम करून ताणें हें करून दवरिल्लें आसा. आतां जेन्ना हें हायकोर्टाक प्रकरण गेलें आनी सरकाराक कळ्ळें की हें आपल्याच्या विरुद्ध शेकतलें म्हूण, तेन्ना प्रमोद सावंतान हाजेर एक ऑर्डिनन्स काडला. काल पयर एक ऑर्डिनन्स काडला की कोर्टाक वचपाक मेळची ना आनी कोर्टाचो निर्णय आमकां बादचो ना. तरी बरें की तो एखादी फुडें आनीक घालत की आमी जो भ्रश्टाचार करतात, जो सरकार भ्रश्टाचार करता तेय फाल्यां कोर्टाक वचपाक मेळचें ना आनी भ्रश्टाचाराक अभय मेळटलें असो तो नवो ऑर्डिनन्स सुद्दां काडत. बँक ऑफ इंडिया एखादे फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन आपल्याले फायनान्सीस आनी आपल्याले सुबूर करतलेच. सो आमी तेच सांगपाक आयले तांकां की तुमी मातशे घट रावा म्हण ह्या केसी भितर. जशें मोहनदासान सांगलां, कोणेच आदोगादा विचारले शिवाय खंयच्याच डॉक्युमेंटाचेर सायन मारप ना. आनी तुमकां जर चड प्रेशर येता जर जायत, गोवा फॉरवर्ड पक्ष तुमचे बरोबर आसा, आदोगाद तुमकां दिवपाक आमी तयार आसात. प्रमोद सावंत म्हणटा आपलें सरकार अंत्योदय तत्वाचेर चलपी सरकार. अरे अंत्योदय तत्वाचेर चलपाचें सरकार जाल्यार बारीक लोक, कारण आज पिवन ते हायर ऑफिसर ते मदले ऑफिसर लेवल सगळ्यांनी लोन घेतिल्लें आसा. कारण गव्हर्मेंट 2% दितालो म्हणूनच लोक मुखार सरले. कारण बॉरोईंग कॅपॅसिटी जी आसता आनी मंथली फायनान्शियल मॅनेजमेंट करून जे म्हयन्याक EMIs काडून जाल्यारूच मुखार आपलो एक मनीस जो लोन काडटा तो फायनान्शियल मॅनेजमेंट करता आनी 2% दिता म्हणून मुखार सरला. नाफ्तान भरिल्ली नुशी नलिनी बोर्ड एमपीटीत बेकायदेशीर दवरिल्ल्यान केंद्राचे तिजोरेक 55 कोटींचो फटको बसला म्हूण CBIक मुळावे तपासात दिसला. एमपीटीचो अधिकारी मनोज जोशी, नलिनीचो कॅप्टन अरुण मिश्रा आनी बोट मालक पवन आर्यान ही बोट एमपीटीत बेकायदेशीर एंकर केली म्हूण पुरावे मेळ्ळ्यात. मनोज जोशीचेर FIR करूंक CBIन शिपिंग मंत्रालया कडेन परवानगी मागल्या. हरमला रस्त्यार हेडपी गोरवांचो उपद्रव. इतल्यो गोशाळा आसूनय गोरवांक आलाशिरो कित्याक ना काय म्हूण लोकांचो प्रस्न. बीजेपीन सावड्डे कुडचडे सांग्यार सेवा सप्ताह केलो. गोवा शिपयार्डात नौदळाक एडवान्स मिसायल्स फ्रिगेट बांदूंक सुरू. अनलॉकांत गोंयभरच्यो एक खबरो. हरमला रस्त्यावेल्या गोरवांचो लोकांक उपद्रव. हांगा जी पळय गोरवां येतात जाल्यार रस्त्यार सगळ्या लोकांक धोकादायक आसा आनी लोक हांगा पडटा बी थंय स्लीप जावन. आनी गोरवां ही पळय हांगाच्यान जे पळय फर्निचर शॉप आहा थंयच्यान ते स्ट्रीट ब्रेकरा पर्यंत गोरवां घाण करीत सुटतात. आमी तांकां दिसाक 3 फावटी तरी ते न्हावडायतात पूण ती वतात ना, परती येतात. खूपच हें जाता, प्रॉब्लम जाता. लायटूय गेल्ली आसता आनी खूब अशे इन्सिडंट जाले की 2 व्हिलरींनी खूब जाण पडल्या
गोरवांक आपटून पडले. इवन फोर व्हिलर लागून गोरवां ती लायट पडटकूच आबूज जाता आनी ती धांवतात, कोणाक उडयतात, चलत वयता तांकां सुद्दां खूब प्रॉब्लम जाला. ट्युरिस्टांक खूब प्रॉब्लम जाला. हे जे कॅटल शेल्टर्स आसा त्या शेल्टरांक पर काव ₹70 पर डे सबसिडी अशी मेळटा गव्हर्मेंटा कडल्यान अशें तांणी सांगलेलें. जर तरी सुद्दां इतले शेल्टर्स करून सुद्दां जर अशी गोरवां इतलीशी भोंवतात, 30-40 गोरवां जर रस्त्यांचेर भोंवतात आनी ही आयज आनी कालचे न्हय, एका म्हयने जाले हें अशेंच चालू आसा. जर तरी सुद्दां असो लोकांक त्रास जावपाक लागलो गोरवांचो, आनी स्पेशली जर गोरवांक तरी त्रास जावपाक लागलो, तांकां जर खावपाक कांय मेळना, तांकां जर रावपाक शेड ना, रस्त्यार जर ती अशीच भोंवत रावली, खंयसर हांगा थंयसर वचून बेश्टी जर मेळटा ते खावन उरपाक रावली, जर तांकां एक्सिडंट जालो ट्रिटमेंट जर मेळना, जाल्यार हे सगळे शेल्टर्स आनी कितले पयशे आनी हे स्किमी करून हेजो कांयच फायदो ना. सावड्डे कुडचडे सांग्यार बीजेपीचो सेवा सप्ताह जालो. आयज आमी झाडां रोवपाक सावड्डेच्यान चालू केल्लें आहा. ते पूर्ण 7 पंचायतीक आज आमी प्लांटेशनची झाडां रोवपाचें काम करतले. आयज एक झाड रोयलें तिचेर प्रेम जायना, कित्याक आयज पळयता खुबशे NGO, खुबशे संघटना झाडांचेर आनी झऱ्यांचेर प्रेम करूं सोदता. आमी आमच्या गांवांक म्हाका दिसता दारबांदे तालुक्याक आनी सावड्डे मतदारसंघाक म्हाका दिसता इतलीं झाडां आसा आनी इतले झरे आसा. आमी समज ह्या झाडांक आनी ह्या झऱ्याक पळयत रावले जाल्यार आमचो डेव्हलपमेंट आनी आमच्या फुडल्या पिढीचो आमी झाडां समज कापली 3 पटीन ती झाडां लायतले. खुबशे कार्यक्रम दिले आणि हे कार्यक्रम आमी 14 ते 20 तारखेला पार पडिल्ले आसात. तशेंच आमी जवळ जवळ 100 लोकांची दोळ्याची तपासणी करून आमी तांकां वखलांय दिल्ली. तेन्ना आयज आमी हो कार्यक्रम घडोवन हाडलो. वृक्षारोपण केल्ले वचचे. साधारण ते प्रत्येक पंचायतीन साधारण ते 17च्या वयर, कांय पंचायतींनी 100, कांय पंचायतींनी 70, अशे 7 पंचायती आनी 1 नगरपालिका क्षेत्रां मेळून हे सगळे 2 दिसां भितर आमचे उपक्रम चालू आसात. आनी ह्या उपक्रमांतल्यान एक संदेश दिवपाचो आसा आमकां की जनतेक आमी ही सेवाभावी वृत्तीन हो सेवा सप्ताह मनयतात. गोवा शिपयार्डान एडवान्स मिसायल फ्रिगेट प्रकल्पाच्या कामाक सुरवात केली. युद्ध नौकेचे बांदणीची पयली प्लेट कटिंग करून कामाचो शुभारंभ जालो. गोवा शिपयार्डात भारतीय नौदळा खातीर 2 युद्ध नौका बांदतले. 2026 मेरेन पयली युद्ध नौका नौदळाचे ताब्यांत दिवपाचें थारला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. लायव्ह खबरांक फॉलो करात प्रुडंट ट्विटर, फेसबुक ॲप, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲप, प्रुडंटाची वेबसाईट. 4 चौकात मास्क घालात, डिस्टन्स राखात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.